माझे नाव सावित्री. म्हाका लोक आतां लोक आईच म्हणटात. सावित्री म्हणटा कोण म्हणनात आनी म्हाका चड लोक आपोवन व्हरप आनी म्हाज्या कडच्यान तो बाळपण करून गेली. बाकी कोण नाका म्हण सांगा म्हाका हाडा सगळं आनी हांवूच तें करी. वर्स म्हाका 85 लाखान म्हाज्या भुरगीं म्हाज्या हातीन. पूण हेका पूण वायट जावूं ना. तरे जाली, तकलेन जावपाची, पांयान जाली, पांयान जावपाची, आनी खंय जाली हात पसून भायर सरप आनी तेजें जालां. ताका दिवळ केल्यात पूण मरो ना एकय. सगळीं सारकी जाल्यात आनी आईच तांकां हांव जाय हाडली. हॉस्पिटलांत व्हरपा जावं आनी कितें करपा जावं तेणें म्हाका कितें सांगलें, तुज्या हेकान जायना पात करपाक, खूब त्रास जाता जिवाक. तें बरें समजना. आमकां बरें थंय येवन सांगात मागीर कोण सांगप आमी वचताना कोणाक धाडी ते पार्टी फुडें रावों जाय न्हू. मागीर ते वचोन मागीर ते मागीर गाडी दी आनी गाडये भरून मागीर व्हरप. बरोबर हांव बी वयतालें. अशें करून खूब केलें पाट. 1 आनी 2 लाखांनी केलें सामकें. हांवूच हाडलें. आमीच वयतालीं घेवन. तेजी एक पाट तेजे कोणें तेगे घोव जावं बायल जावं माय जावं अशें कोण वचप. तशें सामकें एकलें धाडलां हाडली. तसो भंय म्हणटो ना. भंय तें शिकोवपूच ना. भंय तें करूं पावो खंय हांव. तशें भंय तर कोताय ना. म्हाका कोणूय जावपा नाका रे पयलीं. पूण मागीर तें इलें मागीर तकलें येयलें हें अशें केल्यार बरें म्हणून. गव्हर्मेंटान हें तर काडलें न्हू. बाळंतपणाक शिकपा येया म्हणून आमी गेलीं. पूण आमी शिकलीं आनी आतां करूंक लागलीं. त्या पयलीं 2 जाण गुरवार हाडल्यो. त्यो हांवें बेश्टी पयलीं केल्यो हें शिकचे पयलीं. म्हणटा ती म्हाका सगळीं मागीर तें तूं सांग्यार हांव शिकोवन गेल्यार चड बरें. कटकटी ना कित्याक आमकां बी जाल्यार बऱ्या पडटलें. तेन्ना तूं शिकोवन येयलें जाल्यार तूं मागीर रिटायर जाल्लें. हें जालें कितें जालें गव्हर्मेंटा भायर जाली, वजीन जाली. तेन्ना तूं शिकोवन यो हांव मागीर थंय शिकोवन येवन आनी मागीर हांव सगळें लोकांक करूंक लागलें. अशें पांय पसून भायर सरला. दुसरें पांय घेवप ओडून आनी मागीर तकली काडप मागीर तोंडां बट घालप भुरग्याच्या आनी सकयल ओडप भुरगें. एकदम ओडल्यार तकली कोतोन येता. तशें करूंक जायना. वेवस्थीत जावपा जाय आनी मागीर नांव मेळोंक जाय. ह्या खातीर हांव करतालें. अमकी ती आमगे आई आमकां जायी. ती शिवाय आमच्यान जायना. आनी लोक म्हणय बी ती काडले बगर आमकां खंयच व्हरनाका म्हणून. सांग्यार व्हरनाका. ती पयलीं हाडात. ती कितें सांगता ती तिच्या नज जाल्यार पयलीं आमकां सांग्यार व्हरात. तेजे पयलीं व्हरनाकात. अशें म्हणून हे तरेन हांवें पार्टांनी केल्या आनी हे भशेन लोकांक सांबाळ्ळ्यात. आनी आतां म्हाका बी देव सांबाळटा. तेजे म्हाका आशिर्वाद आहा म्हाजेर लोकांचो. आनी नेत्रावळी खरेंच हॉस्पिटल जालें. लोकांक सामकें गरजेच सामकें. दोतोर दीस रात जायो. सुटी बिटी म्हणी ती दोतोराक लागना. कित्याक बायलां पोटां केदें जाता ती केदें जायना म्हण तें कोणाय सांगपा येना.